तोरां आनी तोरांचें लोणचें करिना जाल्यार कशें जातलें? चला तर आमी तोराचें लोणचें करुया. हांवें पयलें हें तेल पयलें हांवें बिमलांचें लोणचें केल्लें तेन्ना सांगलेलें मस्टर्ड ऑयल यूज कर म्हणून. तेंच मस्टर्ड ऑयल तसलेंच आतां हांवें हें गरम करून घेतलां. तितून हांवें सासवां घातल्या आनी तें निवळून घेतलां. तशें तोरां म्हटलें कातरया थोडी कातरल्या अशी बारीक म्हाका अशी मोठी लायक जायना लोणचें बारीक बरें लागता. अशी बारीक केल्यान ती खावपाक सुद्दां बरी लागता. तोरां बरी धुल्या, पुसल्या आनी ती बारीक अशी कातरून घेतल्या. फास्ट जाता लोणचें आनी बरें आसता. तोरांचें लोणचें म्हणजे सगळ्यांचे जिबेक उदक सुट्टा. तुका जाय तसलीं तोरां हाडल्यार जाता. हांवें तोतापुरी घेतल्या. तशी तोरांची लोणचें करता पळय ती तोरां मेळटात. ती सेपरेटूच आसता. पूण हें आमचें लोणचें बेगीनूच काबार जातलें. अशें ना न्हू की खूब टायम उरतलें. खूब टायम उरतलीं ती तोरां दुसरीच वेगळीच आसता. पूण हें लोणचें बरेंच लागता. अशी बारीक हांवें कातरून घेतल्या. पळय ही बारीक सारकी कातरून घेतल्या तोरां. बारीक लोणचें बरें लागता. आतां तितून आमी मीठ घालुया. मीठ घातलें तशेंच हांव हो मसालो वापरता. सुहाना पिकल मसालो, बेस्ट मसालो. आनी दुसरो हांव काडिना. जसो हांवें बिमलाच्या हेका काडला तसो ना हो मसालो यूज करता. बरो येता तो मसालो. सुहाना पिकल मसाला. तसो इल्लो सॅफ्रन पावडर घेता. इल्लो सॅफ्रन पावडर घालुया. फास्ट पिकल हें झटपट. तेल तूं पयलीं गरम करून दवर आनी मागीर तें थंड जावं दी. गरम गरम तेलान तर लोणचें हें घातलें जाल्यार लोणचें पिड्ड्यार जाता. खूब डिफरंट टायप आसता. आमी बिमलांच्या हेका गरम गरम घातलें. तशें ना हें तेल आतां थंड जालां. पळय आमचो मिक्सर रेडी जाला. आतां आमी तेलान घालुया. पळय कलर पळय काय बरो. मसालो सुद्दां बरो वास येता. खरेंच टेस्टी. आनी हेच मस्टर्ड ऑयल यूज करा. कित्याक सांग तेका असो वास येयना. थोडे म्हणटा मस्टर्ड ऑयल तेका वास येता. ना वास येयना. पूण हें टिकावू उरता आनी लोणचें बरें लागता. खंयचेंय तेल घातलें म्हणून लोणचें बरें लागना. हें पळय बारीक करून घेतलां हांवें. बरें दिसता आनी बरें लागता सुद्दां. आमचें मँगो पिकल रेडी जालें आतां. आतां आमी स्टोर करतलीं तेन्ना तेल भितून वयरसून सुद्दां तेल येवंक जाय मागीर तें लोणचें उरता. जार धुवन घेतला हांवें आनी सुकयला. हे जारान आतां आमी घालुया.
हे तेल पळय आसा न्हू तें सगळें आपुणूच वयर येतलें. हे आमचें मँगो पिकल जारान भरला तर तशें टायट करून बंद करून दवरपाचें. फ्रिजान दवरूं नाका, भायरूच आसूं न्ही. तुम्ही हे अशें पिकल करा, मँगो पिकल आंब्याचें लोणचें करा, ट्राय करा आनी ट्राय केलें की कशें जालां तें म्हाका सांगा, लायक जालें आनी म्हाजो हो व्हिडिओ लायक करा आनी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करा. मँगो पिकल बारीक करा, बारीक केलें की टेस्ट बरो येता. आतां सुद्दां तुमी खाल्ल्या जाता अशें कांय ना, व्हेरी टेस्टी. आनी मसाला हांवें सुहाना पिकल मसाला घातला, सुहाना पिकल मसाला, बरो टेस्टी मसाला. आनी हो जारान दवरला पळय ते हे तुमी स्टोर करून हे सुद्दां सगळें स्टोर करपाचें, पिड्ड्यार जायना. फक्त तेका आनीक तेल जाय जाल्यार वयर घालपाचें पळय, तेल सकला बसलां तें तेल वयर येतलें. अशें करून तुमी खायात.